येवकार तुमकां. आयज आमी आसा नुवें भागान आनी डेट विथ कॅन्डिडेट आनी आमच्या वांगडा आसा टीएमसीचो कॅन्डिडेट राजू काब्राल. काब्राल बाब, येवकार तुमकां. म्हाका एक Good morning. सांगा, नुवें कॉन्स्टिट्युएन्सीन डेव्हलपमेंट जाल्या? कित्याक हांगलो आमदार जो आशिल्लो तो बीजेपीन गेल्लो डेव्हलपमेंट करपा खातीर. खरीच जाल्या डेव्हलपमेंट? डेव्हलपमेंट जालो जाल्यार हांव एक वाडे आहा हिंगा, इगोजी पाट म्हणटा थिंगा, आनी नुवें डोर टू डोर कॅम्पेनींग केलां. Next 4 days we I will cover round about 2,000 houses. पूण गांवां भितर सोदता भितर सोदता म्हाका एक विचार येयलो आनी पयलीं घरान म्हाका सांगिल्लें, बाबा तूं येताय आनी केन्ना नाच जाताय. हांवें म्हणलें, माय, हांव भायर सरला तुमकां दाखोवपा आनी कितें करपाक मुगे विजन आहा म्हूण. आज नुवें हे गांवांत येदोळ गांव, येदोळ vote bank of 8,000 people, 8,000 लोक हिंग वोटींग करता every year, every year, every 5 years. आनी आज ह्या गांवां रस्ते नाय. बाबाजान म्हणटा आपूण बीजेपी गेलोलो डेव्हलपमेंट करपाक. हें कितें डेव्हलपमेंट पळयता? चोय मरे, तुका दिसती पडटा. चोय मरे, हें कितें एशें करून लोकांक रावपाचें? म्हणजे हेणी कितें केलां आजून पासून, from Alex Sequeira's time till Babasaheb time, फकत हे ग्रुप्स, स्मॉल स्मॉल ग्रुप्स आनी स्मॉल स्मॉल वाडे लोकांक अशेच गरीब जाले. अशेच कांय ना, कांय ना. ती फकत रडटा 5 वर्सां, 5 वर्सां रडटा आनी लास्ट मिनटा दोन दोन हजार दिता आनी वोट बँक करता. तो हेणी कितें केलां? हेणी वोट बँक केल्या. आमगेले जायते मास्को मतदारसंघ, हांगा थिंगा कितको आमी मायग्रंट वोटर करून दवरताय कोणच्याकू वोट बँक म्हणून 2,000, 3,000 अशें हांगा. This is vote bank, so they don't want these people to come up. तांकां नाका हे लोक वयर आसलेलो. कित्याक तो हे लोक वयल्यार तांकां क्वेश्चन विचारतलो आनी तांकां लोकांक काम करपाक पडटलें. पूण I have come with a vision serve to serve the people. I am going to go house to house. This is not only the first time I've come over here, this is the second, third time I've come over here. हांगा उणें म्हणटाय ते 100 to 150 boys and girls are unemployed. That is development? कित्याक करूं ना? कित्याक तांकां कामां लायलें ना? एलेक्स सिकेरान हुंय तेदोणा कॉन्ट्रॅक्ट लेबराचे, कॉन्ट्रॅक्टाचे, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक कामां लायलोले उणें एक 50-60 भुरगे हिंगा. अजून 11 वर्सां जालीं, 11 वर्सां जालीं आनी आख्खे नुवें कॉन्स्टिट्युएन्सी 11 वर्सां जालीं तांकां ते अजून कॉन्ट्रॅक्ट लेबराचे आसा. कितली पावर मिनिस्टर जावन गेले, कितली मिनिस्टर जावन गेले, पूण गरीब लोकांक तेका कॉन्ट्रॅक्टार दवरलो. Why, why, why is this system like this? Why? I am asking the question, why? कित्याक आमी आमचे इतली आमी बिजी आहाय आमगे लायफांकू आनी इतली संपत्ती आनी धन संपत्ती आमी एकठांय करपाक पावल्याय की आनी आमी आमगे लोकांकूय, आमगेच लोकांक आमी विसरोले, आमी लोकांक विसरोले. हांगाचे आमदार लोकांक विसरले म्हणटा तुमी? विसरले कोटा मरे. हें चोय मरे, this is what is what this is the reality. I am ground on ground reality right now. ना हें कोणाकूय येवन चोय म्हूण सांग. आख्खें नुवें कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी आख्खें गोंय कळपा जाय हो डेव्हलपमेंट, डेव्हलपमेंट बीजेपीन फेक. आयज रस्ते केले तेणें, मानता हांव रस्ते केले, but you know what is that? It is an investment by BJP. It is an investment by BJP. आज बीजेपीन 100 करोड इन्वेस्ट केला. हाल्यां 300 करोड कॉन्स्टिट्युएन्सी काडटलो, 300 क्रोर्स काडटलो. कित्याक काडटलो आनी हांव कितको काडटलो? लायटी बील सुबेज जातली, उदका बील सुबेज जातली, गॅस जातली 1,500, पेट्रोल जातली 150 रुपया. तेन्ना लोकां कडोन येतले हें कितें चलता तें. आज म्हणटा तो डेव्हलपमेंट हो ऑलरेडी प्रमोद सावंतान, ऑलरेडी प्रमोद सावंतान, ऑलरेडी प्रमोद सावंतान पयशे दीन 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 ही आख्खी कॉन्स्टिट्युएन्सी पॅक केल्या. इतली इतली तो म्हणटालो पयले सावन बीजेपी मनीस न्हू. मग प्रमोद सावंतान कित्याक इतले शंबर शंबर कोटी हिंगा आयल्यो? शंबर शंबर कोटी कित्याक आयल्यो? आख्खे रस्ते कित्याक आयले? एजेंडा. आज हिंगा बीजेपी कॅन्डिडेट घातला. कित्याक बीजेपी कॅन्डिडेट घातला? कित्याक बीजेपी जिखतो म्हणून बीजेपी वोट पडटा म्हणून हांगा? ना ना ना. आमी कोंगणे, हिंदू, कॅथलीक, मुस्लीम एक बार रावता and we vote for candidates, right candidates. बीजेपीन कॅन्डिडेट घातला वोट फोडपा खातीर. हय, he will come finally on the day. तिसरी दिसा आमगे वोटींग आसली म्हणल्यार एक दीस पयले सगळे तेगेले मतदारसंघा तो सांगतलो, प्रमोद सावंतान मातशें सांगलां, तुमा विल्फ्रेड डिसा वोट करया, तो जिखतलो. जालें. एशे कोन फोन येतले, प्लीज आं, हांव पेडे जावपा आसा, वोट पेडे करूं नाका, ताका माराय, तो जिखतलो. Take it from writing, this is what is happening. हें फोकाण, हें आमकां नाडपा खबरो ह्यो. आनीक आसा, आनी जायते गुमोत्यो आसा, पूण ते काडटा हांव भायर. म्हाका पयलीं लोकांक मेळपा जाय, म्हाका लोकांक पावपा जाय, म्हाका लोकांक कंडिशन कळपा जाय. बत्तर बत्तर कंडिशन आसा जाय जाल्यार हांव सगळ्यांक नागडो करून सोडटा. म्हाका खबर आहा हेणें कितें केलें तें. नाडून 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 गरीब लोकांक गरीबूच दवरले. We have to give back. पेसांव लागता तें फॅमिलीचें. पाड पडटा ते कित्याक हांव म्हणना तशें उतरां पूण अशें करून ही गरिबसाण चोय चुचूर चुचूर दिसता मुगे लोकांचे. This is not the way you should do. तुमचें विजन कितें ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सी खातीर? माझे vision is very plain and simple and any common man. I am not standing for elections because I want a chair. म्हाका कशें पदवी जाय आनी म्हाका कुर्सी जाय आनी म्हाका कितें. I am standing for election. हांव इलेक्शनाक बसलां मुगे लोकांगेले प्रॉब्लम रिजॉल्व करपाक. हांव थकलो 2-3 वर्सां रस्त्यार येवन बोवाळ मारून बोवाळ मारून बाबा अशें कित्याक जाता तशें कित्याक जाता म्हूण हांव थकलो. आनी ताका लागून म्हाका एसेंब्ली थिंग मुगेली कॉन्स्टिट्युएन्सी लागून म्हाका जायत उलोवपा जाय. आज एक देखून कितली वर्सां जालीं हांव केन्ना पळयता पळयता आसतलें कोण एक क्वेश्चन विचारना, कोण वीप मुट्टा आनी कोण टीप मुट्टा आनी भितरल्या राते भितर कितें कितें पास करता. पूण हे कॉन्स्टिट्युएन्सी लोकां पासून कोण उलयता केन्नाय? गोंयचे खातीर सगळे उलयता कित्याक ते ओपोज केल्यार पयशे मेळटा आनी रुलिंगा जाल्यार पयशे मेळटा. This is what is happening. But who will talk for these people? कोणा पासून उलयतले? हांव मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी पासून बसला. म्हाका 5 वर्सां मेळ्ळ्यार पुरो. हें हांव हांव कितें करतलो तें म्हाका खबर आहा. But to serve the people is the biggest motto. I have to go to the people. मुगे लोक कोणूय लोक मुगे घराक वयपाक गरज ना. हांवें 5 ऑफिसां गायलें, 3 गायल्या न्हू, 3 आतां घातलो ना. Not election offices, they are offices to service to the people. I put down down आमगेले आमगेले मुड्डे ग्रांद आनी पिकेन आमी किरबाट गायलां आनी आमी हायवेचें ऑफीस गायलें. कित्याक गायलें? फॉर what? कित्याक म्हाका चड पयशे जाय म्हणून ना, कित्याक लोकांक गरज आहा म्हूण. 8,000 लोकांक एटलिस्ट 2-2 हजार लोकांक एटलिस्ट एक सर्वीस जातली. And we will create jobs, we will create good garbage management system, we will create good panchayats, we will create new youth, new युथा भायर काडया to become leaders. We will make more leaders. That is why I always say I am not a politician. I want to become the leader of the people. A leader who leads the people, who tells the people, भाई सोऱ्या बोड कोऱ्या आमकां मेळटलें, आमगेलें आमगे हक्क आतां मेळटलो. आमी विचारल्या विचारपा जाय. लोक मन करून दवरला हेणी लोकांक तेणी आपणें तोंड दाबून दवरलां. तोंड दाबून दवरलां कितें करून धमकी दीन. तूं आपणें उलयलो तुका जेली मेळटलें, तूं आपणें उलयलो तुगे आनी कितें एनओसी कट जातली, तुका आपणें उलयलो तुका आनी तितलें सफर करतले, तुगे कसली स्कीम पास जावपा ना. 5,000 दिवपा आहलो बाबाशान, तेगे गांवां एक एक जाणा 5,000 दिल्लें तेणें. आमगे गांव खंय पावतलो नागवान वेर्नान तशी हेच गांवां दिल्ला. 30 वर्सां जालीं मिनिस्टर जायताय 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 कितें जालां हिंगा. आनी 30 वर्सां परतून भायर सरले. कितले कितलीं वर्सां आमी भुरगे आमी हे भुरगे वेस्ट करतले. कितलीं वर्सां कितलीं वर्सां रावतले. एक मनीस जातलो आनी कितें बरें पूण आमचे पासत करतलो. हीच कंप्लेन जावन आसा. बाबा सगळे येताय सगळे येताय वयताय केन्ना पावनाय. This is the fact. कोण कांय ना. There is no even pathways over here. How are people same? आतां पूण ड्राय सिजन आहा, हें पावसा आख्खें भिजत आस बुडत आसतलें. ते ग्रावंड म्हणटाय नुवें इतली इल्ली इंटरनॅशनल प्लेयर जावन गेले, प्लेयर जावन गेले. एक गव्हर्मेंट जॉबाचें ना. नॅशनली खेळ्ळे ते, इंटरनॅशनली खेळ्ळे ते, स्टेट लेवल खेळ्ळे ते. तांकां अजून this is my vision. तांकां गव्हर्मेंट जॉब्स नाय. People want jobs. People तुमचे बोले भीक मागपा येयलो ना. गरीब आसूं तो पूण आमगे पोट तो केशो मातशें मोडटा पूण तो फक्त मागता तेजो हक. आपणाक जॉब जाय, मुगे गोंया म्हाका काम जाय, ताका पासपोर्ट करून भायर वचपाक गरज ना. This is what we are talking about. My vision is to serve the people and whatever it takes, whatever rules and regulation it takes or whatever needs they have, I am committed for the in the next, forget about 5 years, 2 वर्सां भितर करपाक जाता. If you have a good heart, if any candidate has a good heart, he can do it within the next 5 years, 2 years. Forget about 5 years. 5 वर्सां कोणाक गरज ना. हे 4 वर्सां आमी म्हूण 4 वर्स तशें काडटाय पयशे करपाक आनी हे वर्सां आमी भायर सोदताय. आतां जायत जाण 1 म्हयनो आमी भायर सरले, दुसरे कोणाचो भायर मारल्यार आमी येयले. हें आनी कितें हे वोट फोडपा खबरो. आप म्हणटा आम आदमी पार्टी म्हणटा. What is Aam Aadmi? आप कॅन्डिडेट पळय रे आम आदमी रावता थिंगा. तुमी पावलाय 5-10 वर्सां जालीं मरे तुमी गोंयांत आम आदमी पार्टी. आं आतां ते विजनरी कोण ते लोकांक कितें फ्रॉड जाल्लें तें भायर सरले. तो कॅन्डिडेटान कॅन्डिडेटान टिकेट भरली, इंडिपेंडंट बसतो. हांवें कॉंग्रेच्युलेटेड हिम. तेका कोणाक कॉम्प्रोमायज केलो. कॉम्प्रोमायज कितें कोण रे? कॉम्प्रोमायज म्हणटा तो केन्ना जाता. तुवें तुका रिस्पॉन्स कसो आहा लोकांचो आनी तुवें टीएमसी कित्याक चूज केली? म्हाका रिस्पॉन्स लोकांचो तूं लोकांक विचार. आज हांव आसता कित्याक? Because People are praying for me. लोक मागत म्हजे पासत, बाबा तुगें काम जाल्यार पुरो, हांव मागता तुजे पासत. ही उतरां मेळटाय म्हाका. हांव वचना माय पाय भुरग्यां दो म्हाका वोट माराय म्हूण. हांव तें घराक वयता तेन्ना म्हणटा, बाबा तुगें रायट नांव आयकिलां, बरो जालो तूं आमगे घराक येयलो, बरो जालो तुका मेळ्ळो, आमी तुका पासत मागताय आमी, कित्याक तूं बऱ्या भायर सरला, आमगे भुरग्यांक काम दिया, आमगे मातशें इल्लें वाड्या कितें काम करा, इतलें इतलें मागताय, बारीक बारीक वस्तू मागताय ते, चड मागना. आनी टीएमसी हांव जॉयन जाला because it's a grass root. What is the meaning of TMC? Trinamool. Trinamool means grass root. Didi and Prashant Kishor and the entire team of TMC have chosen me because I am a grassroots person worker. I want to work. We are all workers. TMC are workers. We are not politicians. I'm a worker. We are the only people in the full of India who is giving one-to-one takkar to BJP. आमी केन्ना बीजेपी सरकार घडपा ताका तांकां दिवपा नाय, केन्ना दिवपा नाय. लास्ट टायम 17 जाणां तूं 10 जाण गेले, टपकून गेले आनी गेले, सगळे उरले. आमी तशेंच रावतले. There is no guarantee. केजरीवाला आपणागे हिंगा एशको पांय करपा जाय, पयलीं टोपी घालून भोंवतालो, 1 रुपया दिनासलो. आयज लाखांनी कोर्टांनी पयशे हाडले, खंय कोणें दिले ताका? आपा न्हू. आज काँग्रेस कॅन्डिडेट आहाय तितले. Congress candidate Alex Sequeira was the first one to defect, first one to form when Parrikar became the chief minister. Who ते कोण तांकां दिलोलो? लोकांनी फायंड आवट करपा जाय, लोकांनी फायंड आवट करपा जाय. चिदंबरम, गुंडूराव सगळे सांगताले, we will not give defectors, we will not give anything. मागीर एवर्सन वालिसा कित्याक दिलें ना? आनी कोणाक यंग फेसीस कित्याक दिवना? म्हाका कित्याक दिवना? म्हाका कित्याक सांगलेलें ना तुगें काम जावपा ना म्हूण? Why? When I told him मुगे फर्स्ट लिस्टार नांव घातलो ना आतां सोडटा म्हूण, म्हाका कित्याक सांगूना? This was the reason. But Trinamool Congress gave me a platform, gave me support, gave me a vision, told me that we are here to change Goa, we are here to fight for Goa, we don't want anything from Goa. दीदी येवन हिंग बसपाना सीएम जावपा, दीदी बसपाना, ती आमकां जिखयतली आनी ती वयतली, पूण आमी गोंय चलोवपा जाय. Party doesn't make the difference sir, the candidate makes the difference. Candidates makes the party, party doesn't make a candidate. Candidate, party chooses the candidate. And what Congress has done, it has chosen some right candidates. That I thank them for, some, at least some. But they have taken all the rubbish, which is going to take all of them the other side. I'm telling you, this is a master plan which is going on. They thank ditole. Amit Shah yello, जायचा मेण हुई, जायचा Congress candidate, senior candidate मेण गेले हुई. Why? Because the game plan is there. तुम जाय ते पयशे हाराय इलेक्शना, जाय ते गुड्डू माराय लोकां तोंडाचेर आनी वोट घेयाय. पूण सोत आहा, सेंट फ्रांसीस झेवियर आहा, तो सोत दाखयतलो हे पार्टी, सो सोत दाखयतलो. तेंगे कितें जातलें आनी ते कितको गुंतले आनी कोण लोक कितको गुंतलो हांव चोयतलो. आनी I believe because I love the people and people will not deceive me. ती म्हाका सोडपा नाय. ताका जायो जाय तरसन म्हणटा बाबा कोण पळोवंक येयला, एक फायट दिवपा, एक सारकी फायट दिवपा लोकां पासत, लोकां पासत. I am not fighting for assembly, I am fighting for the people and I will always fight for this. हांवें कोण दाखयला, कितें नासतना कोण दाखयला. जेन्ना बाबाशान भायर सरलो काँग्रेसान गेल्लो, बाबाशान भायर सरलो तेन्ना काँग्रेसान गेल्लो, तेन्ना कोण दाखयलें, आतांय कोण दाखयता. खूच कॅन्डिडेट आहलो हिंगा, कोल येता, सिजणपी येता, 16B land conversation आसपा जाय. हें कितें? Those are the major state issues. But what about the small, small issues? Small, small, small issues. Pension आतां घरा दोग जाणां पेन्शन 1-2 हजार मेळटा. घोव बायलां मात्र्या, करेक्ट मरे अंकल? 2 हजार मेळटा मरे? हय, 2 हजार पावताय रे? हांव विचारता प्रमोद सावंताक विचारता, बीजेपी गव्हर्मेंटाक विचारता हांव.